बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो कोण आज जनन दिवसाचेर सून आसात तांचे सांगात आमी संतोश पावता, तांकां आमी वेरी हॅपी बर्थडे आमी म्हणटा. शांती फेर्नांडीस, आविल जॉन्सन, हेनरी माथेस, रोजी सल्डाना सांता क्रूज, पर्ल मिनेजस बंटवाळ, 27th बर्थडे एडवर्ड डी आल्मेडा. तशेंच जनन दिवसाचे चल्या समेस्त सांगात आमी संतोष पावता, तांचे देवाचे विस्नार आशिर्वाद मागता. काजारचो वार्षिक दिवसाचेर शितात पीटर आनी शांती मिनेजस लॉरेटो, तांचो 30th वेडिंग एनिवर्सरी, 30वो काजाराचो वार्षिक दिवस. देवाक अर्गान ह्यो लाभ दिता, तांच्या जिवितांत वर्ती अजाप आनी विजमिता दैवीक लोरित्र मंदिराद्वारे तांकां फावो जाल्ल्यान देखून. निशा किरण कोरेया आनी कुटुंब बेलमाण, मेल्विन मेंडोन्सा पेरमुदे, सेवरीन पेरेरा कुलशेकर, पीटर मिनेजस उडुपी, विजय पायस आनी कुटुंब सुरक्षीत पॉयंट जाल्ल्या पासत. जानीस सुवारेस आनी कुटुंब, प्रीत मत्यास बरें काम मेळ्ळेल्या पासत दुबय, जॉयल मिनेजस पांगाळा, मर्सिन मेंडोन्सा वामांजूर, निर्मला सांतमायर वामांजूर, पावेल लेविस ब्रह्मावर, लुसी मिरांडा मुंबई. पुताक एक बरी सैरीक जावन वेळार बरें काजर जाल्ल्या पासत. लिन आनी मारिना मिरांडा बॉम्बे, तांकां ह्याच दिसांनी काजर जालें, देखून देवाक अर्गां आनी होकलाप दितात. आयरीन मोंतेरो, तशेंच डेन्सिटा मोंतेरो सुरतकल, वालेरियन आनी एमेलिया वेरा बर्बोजा कटील, स्टीवन पायस कॅनडा, रॉयस्टन पिंटो मँगलोर, मनीषा डिसोजा सुरतकल, सेलिन पिंटो मुल्की, जोविन पिंटो मुल्की, प्रितेश विन्स्टन फर्नांडीस शिरवा, प्रिस्टन आनी लॉयड पिंटो विजय, एडलिन अनिशा सल्डाना शिरवा, लिल्ली सुवारेस बोरीमार, लीना लोबो वामंजूर, रॉनी जेसी जेड आनी नीना मेनेजस कालमाडी, आर्नॉल्ड आनी जोत्सना पिरेरा मरियमाच्या मानाक, विल्फ्रेड विश्वास वीना फेर्नांडीस मुक्का. जायतीं आशिर्वाद आनी बेसांवां देवान फावो केल्ल्या पासत. जॉन बॅप्टिस्ट सांतमायर आनी कुटुंब बॉम्बे, बरी भलायकी लाभलेल्या पासत. कॅन्सर पिडा गुण जाल्ल्या पासत. दंपराकांडीची दूख देवान पयस केल्ल्या पासत. हाडांची विशेश दूख आसली, रोमॅटायटीस आर्थरायटीस, तांतलें देवारलें निवारलेलो वसत. गॅस्ट्रायटीस, ॲसिडिटी आनी आल्सर तावन देवान गुण केल्ल्या पासत. गॉल ब्लॅडराची सर्जरी आसली ती बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. पाठीच्या कण्याची दूख आसली ती गुण जाल्ल्या पासत. हांगासर रेतेर करता आसतना तांकां विशेष दैवीक अनुभव जालो, बरेंपण लाभलें, आशिर्वादां मेळ्ळीं, मागलेले उपकार मेळ्ळेल्या पासत. जायत्या जाणांनी देवाक अर्गां आनी होकलाप दिल्यान बरी सैरीक जाल्ल्या पासत. कारसाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. आनी तशेंच घराचें कामय वेळार पंता पावन त्या घराचें उक्तावण करून देवान फावो केल्ल्या पासत. रिणाची वेवस्था जाल्ल्या पासत. आनी तशेंच रीण फारीक करूंक देवान फावो जाल्ल्या पासत. IELTS आनी OET एग्जामान पास जाल्ल्या पासत. परगांव वचून थंयसर काम बऱ्या तरान मेळ्ळ्या पासत आनी कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळ्या पासत. देवाक अर्गां आनी होकलाप दिता. तर तांच्या सांगात आमी म्हणया, अर्गां आनी होकलाप तुका सुम्या जेजू, अर्गां आनी होकलाप तुका सुम्या जेजू. आतां आमी विविध देसांवा पासत मागया, विविध देसांवा पासत मागोवंक उलो दिला. वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर तावन तांच्या विशेश देसांवा पासत. जॉय क्वार्टर्स ऑस्ट्रेलिया, एक बरें काम मेळच्या पासत. ऑर्लिन डिसोजा किरें, लिन मिरांडा बॉम्बे, ऑल्विटा डिसोजा किरें, बरी भलायकी लाभच्या पासत. निकोलास नाझरायत निटोडी, बरी भलायकी लाभच्या पासत. लिना सल्डाना फेर्माई, आपल्या दुकानाक बरें गिरायक येवच्या पासत. लिना आनी तिजी अँड्रिया मँगलोर तावन. प्रिन्सिटा करवालो, एक बरें काम मेळच्या पासत आनी कामाचे जाग्यार आसचें आतां वयर वर्कलोड उणें जावच्या पासत आनी प्रमोशन मेळच्या पासत. आनी एक बरो नवो मॅनेजर तांकां मेळच्या पासत. बरी भलायकी मेळच्या पासत. क्लिओना सुवारेस दुबय आनी आपल्या विशेश देसांव पासत म्हाका उलो दिता. क्लिटा एडवर्ड डिसोजा दुबय. सर ताज्या योजनांनी येवजणेंत सक्सेस जावच्या पासत. सक्सेसफुल इन एंडेवर्स. फिगो कार्डोजा अंबरनाथ. My brother Joseph Fernandez is working in a daily wage job since many years, looking out for a permanent job since his graduation have been completed 7 years.
सो प्लीज प्रे फॉर हिम. ताच्या खातीर आनी ताच्या बऱ्या फुडारा खातीर आमी सांगाता मेळोन मागया. तशेंच बरें काम मेळचें पासत आनी जाणवाय मेळचें पासत भुरग्याक आपल्या शिकपांत विल्फ्रेड विणा विश्वास फेर्नांडीस मुक्का फॉर द सक्सेसफूल कंप्लीशन ऑफ द प्रोजेक्ट. जॉयसन कास्तेलिनो बरी भलायकी मेळच्या पासत आनी आपल्या दुयेकी बरी भलायकी मेळचे पासत. सेलीन टिचर कुंदापूर सर्जरी जावंचेर आसा ती सर्जरी बऱ्या तरान जावंच्या पासत. गर्भाचे समस्ये देवान गुण करचे पासत. रक्तस्रावाची पिडा देवान गुण करचे पासत. युरिनरी इन्फेक्शन आसा तांतलें गुण करचे पासत. किडनी फेलियर जावन जायत्या वर्सां जावन डायलिसीस चलून आसा तांतलें देवान निवारचे पासत. वय पयलेंचे काजर तुटलां आतां दुसरे फावटी बरी एक सैरीक मेळच्या जिविताचो सांगाती मेळचे पासत. सैरीक जाल्या काजाराच्या कार्याचें सांगाता मेळोन चेड्यान चेडवांनी आनी सांगाता मेळोन येवजन घालूंक आसा. तांतूं मनस्ताप जायनासतना मोगान इत्यार्थ जावंचे पासत. काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावंचे पासत आनी कुटुंबा मदें आसलो मनस्ताप पयस सरून माया मोगान जियोवचे पासत. तांच्या घरा वचूंक एक बरी वाट जावंचे पासत. जाग्याचे समस्या इत्याद जावंचे पासत. धनयान समा सिग्नेचर घालून जागो तांच्या नांवार जावंक तांकां साध्य जावंचे पासत. जागो विकून येवचे पासत आनी तशेंच वय कामाच्या जाग्यार असले समस्ये इत्याद जावंचे पासत मागोवंक जायते जाणांनी उलो दिला. सर गरजां पासत भावार्थांत आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. आतां आमी मरण पावल्या सर मालगड्यां पासत आमी मागया. देवादीन फ्रांसीस ऑस्वाल्ड डिसोजा उज्जोडी पुलकतीन आत्म्या सुडास करता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. देवादीन लिली क्रास्ता मुल्की. मारिया आराना 25th डेथ एनिवर्सरी मूड बेडे टावन. रोजी आनी जोसेफ डिसोजा मुल्की पुलकतीन आत्म्या सुडास करता. वेल्मा मेंडोन्सा गंगोळ्ळी कुटुंबांत मरण पावल्यान सुडास करता. पीटर मिनेजस. देवादीन जॉर्ज मेरी आनी प्रकाश कब्राल शिरवा कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त सुडास करता. डेनिस डिसोजा हॉस्पेट. देवादीन जेराल्ड पिंटो आनी कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त सुडास करता. ग्रेटा पिंटो शिरवा. देवादीन जॉर्ज कात्रीन लोबो. दुल्सीन आनी आम्ब्रोस तोलाड वालेन्सिया. जोसेफ आगोपिन मोंतेरो सुरतकल. मेरी मॅगदलीन आविड डिसोजा सुरतकल. देवादीन मेल्विन फेर्नांडीस. मार्सेलिन सल्डाना फेर्माई. चार्ल्स आनी डेनिस पिंटो कटील. सिप्रियन फालेरा कटील. कॉसेस आनी गॅब्रियल बर्बोजा कटील. मेल्विन लोबो कटील. ग्रेशियन जोसेफ नोरोन्ना. E.T. लोबो कटील कुटुंबांत मरण पावल्यान उडास करता. लविना मोंतेरो. देवादीन मार्सेलिन फालेरा. क्रिस्तीन पिंटो कटील. हेलेन आनी अँटनी डिमेलो कटील. अल्फोन्स डिसोजा कटील. विन्सेंट डिसिल्वा उद्यावर. ॲग्नेस मातियास उचिला. ग्रिगरी फेलिक्स लोबो मँगलोर. जोकिम सल्डाना मँगलोर कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता. क्रिस्तीन क्रास्ता मँगलोर. पीटर मातियास पांबरू. किरण आनी कीर्ती डिकोस्टा किन्नीगोळी. ॲग्नेस मातियास उचिला. जॉन डिमेलो कारकळा. नातालिया वाज. फादर रोशन लोबो SJ जेस्वीट कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता. विनोद आनी शोभिता रोड्रिगस वामंजूर. देवादीन डॉरोथी सिक्वेरा. फादर लुईस फुर्टाडो मुल्की. जॉयल डिसोजा बर्थ रिमेंब्रन्स बॉम्बे टावन. अलेक्झांडर लुईस मोंतेरो कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता. वॉल्टर पुष्पा फेर्नांडीस शिरवा. देवादीन थ्रेड्स क्रास्ता. विन्सेंट फ्रँक पुलकतीन आत्म्या उडास करता. सेवरिन डिसोजा निरुडे कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता. रोनी जेसी जेड आनी नीना मिनेजस कलमाडी. देवादीन बर्तोल नोरोन्ना. सेलेस्टीन निकोलास क्वाड्रस शिरवा पिलार कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता. पुलकतीन आत्म्याचो विल्फ्रेड विणा विश्वास फेर्नांडीस मुक्का. देवादीन रोसी डिसोजा सुरतकल. मेरी डेसा 4th डेथ एनिवर्सरी कल्याणपूर. सासनाचो विशय दी तांकां येसुमिया. निरंतर प्रकाश तांचेर फंगो दी. समाधानी ते विशय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या मरण पावल्या समेस्त भाव तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानी विशय घेवन दी. आमेन. सेवेच्या स्पिरितान बरो आयल्या भेटूंक सोम्या प्रेम बलिदान बांधवपणाच्या स्वाधीक एकवटान जमल्या हरसून तुका घेवंक परत. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो.
एक कुटुंब जावन ह्या वेदी भोंवती आमी जमल्या येमिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सगळ्यांनी ही एक सांगणी आयकल्या जावंक पुरो. हांव बरो तर गांव बरो. तो गांव बरो म्हणून त्या गांवाक वचनाका. तो देश बरो म्हणून त्या देशाक वचनाका. तो जागो बरो म्हणून त्या जाग्याक वचनाका. तो संस्था बरो म्हणून त्या संस्थ्याक वचनाका. पूण हांव बरो गी आनी हांव खंय येता तो संस्थो, तो जागो, तो देश, तें घर, तें घराणें तूं बरें कर. जेजू ताजी वाट व्हरून गेलो. गेल्ली वाट, चलिल्लें जागो, गेल्लें घर हर एक तो बरें करीत गेलो. आज तुमकां आनी म्हाका तो आपयता हें सवाल विचारूंक, कोण बरो? हांव बरो गी? आमचेच काळजांत मनांत आमी विचारया. न्ही जाल्यार हांकां तांकां आमी सगळ्यांनी क्रिटिसायज करचें आसा. तांच्या विशयांत आमी जजमेंट दिवचें आसा, तीर्प दिवचो आसा. आनी आमी आमकांच आमच्याच जिवितांत सुकोन पडटा. येमिसाचें बलिदान फावत बरें भेटोवंक आमी केल्ल्या सर्व पातकांचें बोगसणें ताचे लागीं विचारया आनी सर्व सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेव सदां संकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची खाकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकूर कर, सोमिया काकूर कर, क्रिस्ता काकूर कर, क्रिस्ता काकूर कर, सोमिया काकूर कर, सोमिया काकूर कर. महिमा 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 देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी. सर्वेस्परा देवा सैकीच्या राया सोर पदवेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या वैभवा पासून आमी तुका वाखणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळये तूं संसाराचे पाप काडतात. आमची काकूर कर, आमची काकूर कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्र सांगाती देवा बापाचे
प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, वाट चुकलेल्यांक तुज्या सताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडताय. आमच्या जिणयेचे सालींत क्रिस्ती बाबार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो बाबार्थ तीर करता तें दवरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. द्वितीय पुस्तकांतले वाचप. पूण ह्या पासत तुवें सरेस्परा तुज्या देवाचे उतर आयकूंक जाय आनी ह्या धर्मशास्त्राच्या पुस्तकांत बरोवन घालतात तें सर ताचे उपादेश आनी कायदे पाळूंक जाय आनी सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान सरेस्परा तुज्या देवाशी परतूंक जाय. आज हांव तुका दितां तो कायदो तुजे सक्ते भायलो न्हय वा तुका चड पयस न्हय. तो वयर मळबार ना देखून तुवें अशें म्हणूंक जायना. आमी तो आयकून पाळचे खातीर आमचे पसत मळबार वचून तो सकला आमचेशी कोण हाडून दीत आनी परगट करीत आनी तो दर्या पलतडीना. देखून तुवें अशें म्हणूंक जायना. आमी तो आयकून पाळचे खातीर आमचे पसत दर्यो उतरून आमकां तो कोण हाडून दीत आनी परगट करीत ना. ताचें उतर तुजे लागींच आसा, तें तुज्या तोंडांत आनी तुज्या काळजांत आसा आनी तुज्यान तें पाळूंक जाता. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. सर्वेस्पोराच्यो आज्ञानितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो आज्ञानितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची शिकोण भोव बरी, जिवाची ती घटाय. सर्वेस्पोराची नियमा मतीक उजवाड, नेणट्यांची ती जाणवाय. सर्वेस्पोराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पोराच्यो हुक्म्यो स्पश्ट, दोळ्यांचो उजवाड. सर्वेस्पराच्यो आज्ञानितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पोराची फेंबिरान भोव पवित्र, ती सदांच बाळता. सर्वेस्पोराचे निर्णय विश्वास पात्र, ते सगळे नीतीचे. भांगारा प्रास, आपूट भांगारा प्रास, मनाक तादोस कायेचे. मोवाम प्रास, पळयेंतल्या मोवाम प्रास, चड गोडशे तुजे कायदे. सर्वेस्पराच्यो आज्ञानितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो आज्ञानितीच्यो काळजाचो संतोष. सांत पावलून कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, तो सुप्रतिरूप आदर्श देवाचें प्रथम जनीत सर रचना मोदें. ताचे तें सर्गींची आनी पृथ्वेची
दिसतात ती आनी दिसनातली सर रचना सिंहासनां सामित्वां अधिकारी आनी प्रभुत्वां देवान रचली सर रचना जावचे पयलें तो आसुल्लो सर वस्तू ताचे मरिपात अस्तित्वान आसात तसो मस्ता कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे आराम वा पयलें फळ जिवान जाल्ल्याचें देवाचीच कुची अशी जाली ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून असली आनी ताच्या कुर्साच्या रक्ता मरिपात समाधान स्थापीत कर भुमीच्या आनी अंतराळाच्या सर रचनाक आपणा ते राज्य करून घेवची म्हूण देवाचें उतर हें देवाचे वडकार उद्गार Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. तुझी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत ससनीक जिवीत दितात ती उतरां तुजेच लागीं आसा Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो सालुका परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या एक दीस शास्त्रां भितरलो एकलो उठून जेजूची परीक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो मेस्त्री सासनीक जिवी जोडूंक हांवें कितें करी जाय जेजून ताका सवाल केले नियमशास्त्रांत कितें बरोवन आसा तूं तें कशें समजताय ताणें जाप दिवन म्हळें सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळे तुज्या सक्तेन आनी सगळ्या तुज्या मनान सरस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर आनी तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचोय मोग कर जेजू ताका म्हणालो सारकी जाप तुजी जाप तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय पूण तो आपलें सवाल समामून दाखोवचे खातीर जेजू लागीं म्हणालो तर म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण जेजू ताका जाप दिवन सांगी लागलो एक मनीस जेरुसलेमांतावन येरिकोक देंवन वेतना सोरांच्या हातांत सांपडलो ताणें ताचें सगळें नागयलें ताका मारून घाय केले आनी अर्दो जीव करून ताका सोडून गेले अशें आसता एक याजक तेच वाटेन देंवन वेतलो ताका पळोवन तो वाटेच्या दुसऱ्या बोगलेन सलतस रावलो तेच परी एक लेवीत थंय पावलो आनी ताका पळोवन तोय दुसऱ्या बोगलेन सरलो शेकी ते वाटेन वेतलो एक समारियागार ताचे सरशीन पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो लागींसन ताच्या पांयांक तेल आनी वायन वतून ताणें ते बांदले उपरांत ताका आपल्या जनवाराचेर बसोवन एक छत्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची जतन केली दुसऱ्या दिसा छत्राच्या मालकाक रुपयाची 2 नाणी दिवन ताणें म्हळें हाची जतन घे आनी कितें सडीत तूं करसिताय तें फाटी येतना हांव तुका फारीक करता ह्या तेगा भितर सोरांच्या हातान सांपडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हूण दिसता शास्त्रान जाप दिली ताची दया केली तो जेजून ताका सांगलें वस आनी तूंय तशेंच कर देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ताई म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो प्रस्तावनांत हांवें सांगलें हांव बरो तर गांव बरो आनी अकरेची वाख्या वस आनी तूंय तशेंच कर
हांव बरो तर गांव बरो. आज हांगा आसली आमी हर एकली इसाऱ्यां कोण बरो, तो बरो गी, तें बरें गी, तूं बरो गी म्हणलें सवाल. पूण हे सवाल खुद्द आमच्या लागीं विचारता आसतना हांव बरो गी म्हणलें म्हाका कळीत जाता. आनी हांवें कोणाचो पटलाव करी जाय. कशें मदर तेरेजान म्हळें हांवें ताचो पटलाव करचो, तो म्हजो सर्वस्व. जेजू बरो आनी तो एकलोच आनी हांव ताचे परी जावंक आशेतां. देखून आमी गायता तें कंतार. मोच्या देवा तूं सर बरो, रसनार धनी निकोरो. आयकलांगी आमी आयकया लुकाच्या वांजलांत अध्याय 18 वोळ 18. एकलो शास्त्री जेजू लागीं येवन म्हणटा, बोऱ्या मेस्त्री म्हाका कित्याक तूं बरो म्हणटाय? एक पावटी कितें म्हणटा आमी आयकया. एक पावटी अधिकारी वर्गांतल्या एकल्यान अधिकारी वर्गांतल्या एकल्यान जेजूक सवाल कर म्हळें. जेजूक सवाल कर म्हळें, बोऱ्या मेस्त्री बोऱ्या मेस्त्री सस्नीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय? जेजून ताका जाप दिली, म्हाका बरो म्हूण कित्याक म्हणटाय? म्हाका बरो म्हूण कित्याक म्हणटाय? बरो म्हणलो एकलोच, तो एकलोच देव. देव. बोऱ्या मेस्त्री म्हाका बरो म्हूण कित्याक म्हणटाय? तो एकलोच. म्हजी सासू माय एकलीच, म्हजी सून एकलीच, म्हजो भाव एकलोच म्हणटा वांगी आमी. बरो म्हाका बरो म्हूण कित्याक म्हणटाय? तो बरो न्ही, तें बरें न्ही. तांच्या फाटल्यान उलोवन, तांची कोडी काडन, तांच्या विशयींत नाका जाल्लें सांगून तो बरो न्ही. ओ अधिकार म्हाका कोणें दिला? तांच्या विशयींत तिदवंक या, तांच्या विशयींत नाका जाल्लें उलोवंक तो अधिकार म्हाका कितें दिला? बरो म्हणलो कोण तो? बरो म्हणलो केवल आनी केवल कोण तो? एकलोच देव. देखून बरी म्हणली कोणूच ना. तूं बरी न्ही, हांव बरो न्ही. बरो म्हणलो एकलोच देव. आमकां धैर्य आसा गी हांव बरो म्हणूंक. बरो म्हणलो एकलोच देव म्हणटा आसतना पयल्या वाचपांत आमी आज पळयात. देखून आमी रोमांगरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3 वोळ 10 कितें म्हणटा पळया. नितीवंत म्हणलोच ना, एकलोपणी ना. नितीवंत म्हणलो एकलो म्हणी ना. ना एकलो. बरो म्हणलो एकलोच ना. मुखार वाच. जाणटो जावं देवाक सोदतलो जावं एकलोय ना. नितीवंत म्हणलो एकलोय ना. देवाक सोदतलो एकलोय ना. एकलोय ना. देवा परी जावंक सोदतलो हर एकलो मनशा परी जावंक सोदता. म्हाका तेंडुलकर जाय जाय, म्हाका हेममालिनी जाय जाय, म्हाका फिल्म एक्ट्रेस जाय जाय, म्हाका तो जाय वो जाय, पूण जेजू परी जाय जाय म्हणून आमी कितलीं जाणी म्हणटा. कोणें सांगलां म्हाका जेजू परी जाय जाय म्हणून? अंकां तांकां तांकां अंकां पळोवन तांचे परी आमचे परी जाय जाय म्हणून आमी म्हणटा. ताचे उपरांत आमकां कसली आशा आसा? सोडा एकच आशा दवरा. कहली आशा दावीद रायान दवरली ती आशा दवरा. कीर्तन 27 20:7 वोळ 4 पळय. एकच आशा, कतकती आशा. कहली ती सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता. तेंच हांव अत्रेकता. तेंच हांव अत्रेकता. सगळे म्हज्या जिवितांत दावीद रायान एकच मागलें. कितें? कितें? सगळ्या म्हज्या जिवितांत. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत. सर्वेस्पराच्या घरांत रावतलो. सर्वेस्पराची सबाई पळोवंक. सर्वेस्पराची सबाई पळोवंक. आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. मंदिरांत नियाळ करूंक दावीद राय
कोणाक पळयतलो कोणाक सत्तलो ताजी दिश्ट कोणाचेर आसली आमची दिश्ट कोणाचेर आसा तेंडुलकराचेर हेमा मालिनीचेर ऐश्वर्या रायचेर आमची दिश्ट कोणाचेर आसा मोगाळ भाव भयणीनो दावीद रायाची दिश्ट आसली ताचेर ताजे संगी रावोंक आशेतलो ताजे संगी जिवंक आशेतलो ताज्या मंदिरांत तो रावोंक आशेतलो आज कितली आमी पोटोन पडल्या अंकां तांकां पळोवन आमी तांचे परी जाय जाय म्हणून आमी पेसाडटा दावीद राय कितें सोदता दावीद राय सोदता कितें सोदता परतून वाच सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां तेंच हांव अत्रेकतां सगळ्या म्हज्या जिवितांत एक दीस न्हय एक घडी न्हय एक म्हयनो न्हय सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक सर्वेस्पराची सभाई पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक पळया हें म्हणटा आसतना भाव भयणीनो आमी अत्रेकता सोम्या थंय रावोंक ताज्या मंदिरांत रावोंक ताजे संगी रावोंक ताजे मंदिरांत रावोंक कित्याक आमी फाटीं सरता आमचें मन आशेलां तर जाल्यार दावीद राया परी ताजे संगी रावोंक हांव कित्या मुखार सराना धर्म तेचें कृत्यां अध्याय 2 वोळ 25 सदां काळ दावीद रायान जेजूक आपल्या मुखार दवरलो म्हणटा देवाचें उतर सदांच आयक सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हण सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो देवाचें उतर आमकां सांगता तुज्या दोळ्या मुखार जेजू आसा तर कांयच उणें ना थोड्या दिसा आदीं हांव एका आश्रमाक गेल्लो तांच्या पंगडा विशीं एक ल्हानशी डॉक्युमेंटरी करूंक म्हाका विचारल्याक हांव त्या आश्रमाक गेल्लो सदांच आमी एक हप्तो थंय गेल्या येता आसतना एक मनेस्त तांच्या मुखल्या दरवट्याचेर एक कदलकाण्यान बसता आनी अशें तिळण पळयता सद्दां बसून आसता आनी पळयता अकरेच्या दिसा येवच्या पयलें हांवें ताजे लागीं वचून एक सवाल केलें तूं कोणाक राखताय थोडी संगती सांगल्या उपरांत गळगळ्या रडलो मोगाळ भाव भयणीनो न्हंयत आसच्या उदकान निसट ताच्या दोळ्यांत तावन वळटली आवरूच आनी म्हणा लागलो म्हजो पूत म्हाका गेटीचेर सोडून गेल्लो एक घडी म्हणी म्हाका पळोवंक येता गी म्हणून हांव वाट पळोवन आसा कितलीं वर्सां जालीं 8.5 वर्सां जालीं म्हणा लागलो एक बापूय आपल्या पुताचो हात धरून इतलीं वर्सां समकाल्लो सकयल दवरल्यार मूय खाता वयर दवरल्यार कावळो व्हरता तिशी निशीन आरांटून दवरलो बापूय आज पुताची वाट पळयता पुटाची वाट पळयता आवय बापूय काल म्हणचें आमी कोणाची वाट पळयता आमी खंयची वाट तयार करी जाय आमकां कोण वाट दाखयता केवल आनी केवल जेजू आमचो स्वामी दुसरो कोणूच न्हय देखून आमी म्हणटा जेजू बोऱ्या गवळ्या जेजू स्वादीक बोळ्या सर्गींत तावन तूं देवलोय सोदून म्हाका आयलोय तुवें आनी हांवें बरें जाय तुका आनी म्हाका ताणें बरें करी जाय म्हूण तो सोदून आयला कोण वाट दाखयता आमकां वाट दाखोवचो तो एकलोच द्वितीनियमा बुकांत आमी वाचता अध्याय 30 वोळ 10 तावन 14 तुमी आयकलें ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 30 वर्स 10 to 14 दावी वोळ कितें म्हणटा पूण या पासतो तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकूंक जाय आनी ह्या धर्मशास्त्राच्या पुस्तकान बरोवन घाल्यात ते सोर तुजे उपदेश आनी कायदे पाळूंक जाय तुवें सर्वेस्परा तुवें म्हळ्यार कोण हांगा तुवें म्हळ्यार म्हाका तुका तांकां न्हय कितें म्हणटा
परतून वाच कंटिन्यू कर. पूण ह्या पासत तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतार आयकूंक जाय. सगळे आमचे उपादेश, सर्व ताचे उपादेश आनी कायदे पाळूंक जाय. आनी सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतूंक जाय. सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतूंक जाय. जेजू पर्यंत जाय जर जाल्यार एकच वाट, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान देवाशी परतूंक जाय. देवासरची फाटीये. देवूच आमचो आसरो आनी ताजो आसरो सांडिनाका. ताच्या आश्रयाखाल राव, ताच्या सावळेंत वस्ती कर. तो सर्वेस्पर म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजान कालें करता हांव, आराधन करता हांव. सगळ्या जिवितांत तुका रूप पळोवंक हांव आशेता. हांव सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसां. काळजांत पळया, मनांत पळया, तकलेंत पळया आनी आमी तें करूंक तयार आसांगी. बाबा भयणीनो, आमी हे सर्व सांगूंक तयार आसां. आयच्या वांजेलांत लोकांचो वांजेल अध्याय 10 वळ 25 तावन आमी 30 आनी 7 म्हणसर वाचलें. आमी कितें म्हळें, आमी बरो जाय तर जेजू पर्यंत जाय. एक बरो गवळी जाय जाल्यार बरो समार्यागार जाय तर पयले आमी कितें करी जाय. वास. एक दीस शस्त्रां भितरलो एकलो उठून जेजूची परिक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो, मेस्त्री, सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय. मेस्त्री, जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय. जेजूची जाप पळया. जेजूची जाप कितें आसा. जेजून ताका सवाल केलें. जेजून ताका जाप दिली. जेजून ताका जाप दिली. सवाला मुखांतर कितें सवाल. नियमशास्त्रांत कितें बरोवन आसा. नियमशास्त्रांत कितें बरोवन आसा. तूं तें कशें समजताय. तूं तें कितें समजताय. ताणें जाप दिवन म्हळें. जेजू कोणाक सवाल केलें. शास्त्राक. एका शास्त्रांक. शास्त्री कोण जावन आसा मोगाळ भाव भयणीनो. देवाची धर्मशास्त्र शिकले. अशिकपी न्हय, शिकपी. ह्या धर्मशास्त्राचेर निपुणता जोडले. पवित्र पुस्तकाचेर नियमाचेर सर्व निपुणता जोडलो तो मनीस. सगळें गोत आसोन, सगळें कळीत आसोन नेणारी म्हणून जेजू मुखार एक सवाल करता. ताका परिक्षा करच्या इराद्यान. जेजू लागीं साधू सेवा आसले. देवळाची सेवा करचे. ह्या जागे वर्गाचे थोडे वेदी सेवक आसले. जेजू लागीं फरिसेव आसले. आडळते चलयताले. तांणी कितें करी जाय, कितें करी जाय सक्कड ते पळयताले. ताजे लागीं शास्त्री आसले. देवाचे उपादेश पाळचे, देवाचे नियमां ते करचे. थोडी नियमां तांणी करची, थोडी ताका कुडसूंची. नियमां पाळच्या पर्यंत तांणी करची. देखून जेजू म्हणटा शास्त्रांक, नियमा वयर नियमांतून तुमी गोंदतात. लोकांच्या माथ्याचेर बरे नियमाचे बरो दितात, पूण तुमी जावन एक बोट तरी आपडिनात म्हणटात. जेजू कितें म्हणटा, सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय. सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय. अध्याय परतून 26 आनी 26 वळवास. जेजून ताका सवाल केलें. नियमशास्त्रांत कितें बरोवन आसा. कितें बरोवन आसा. तूं तें कशें तूं तें समजताय कशें. मुखार वास. ताणें जाप दिवन म्हळें, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. सगळ्या तुज्या काळजान म्हळ्यार कितें. जेजून सांगलें, एकल्यान दोगां दनयाची सेवा करूंक नजो. एकल्या सुद्वें मोग करवेत, एकल्या सुद्वें द्वेश करताय. दुडवाची आनी देवाची एकच पोटी सेवा करूंक जायना.
जो कोण संवसारी वस्तूंक लाभ जाता ग्रेस्त काय लाभ जाता तो देव आतां तावन पयस रावता. एखाद्या वेळा संवसारी आडंबराचेर ताका लाभ दोन आमी तासो मोग केलो तर आमच्या काळजांत आमी केवळ तें दवरता. पूण आमच्या काळजांत जेजूक देवाक दवरी जाय. त्या दाळ आमच्या काळजांत तावन आमी देवाक पातयेता, काळजांत देवाक दवरता. जर तर संवसारी वस्तू कुशलाई आमचें दिर्वें तर आमचें काळीज थंयच आसता. तशें सगळ्या तुज्या काळजान केदळ आमी जेजूचो मोग करचें म्हळ्यार आमच्या काळजांत पयलें स्थान देवाक दिवचें. सगळ्या तुज्या आत्म्यान आमी जाणाव आत्मो कुडीतावन मेकळो जालो तर कूड निर्जीव. आमी देवा तावन आयल्या आनी एक दीस देवा संगे फाटीं वचोंक आसा. त्या संवसारांत आसतना त्या देवाची आमकां वळख जाय. देव आमकां परकी जावंक नजो आनी संवसार सोडून वेताना आमकां ताणें ताचे थंय वचोंक आमकां सलीस जाता. देखून ह्या संवसारांत आसतनाच सगळ्या आमच्या आत्म्यान ताजो आमी मोग करूंक जाय. सगळ्या तुज्या सक्तेन एक खेळगाडी एखाद्या वेळा ताजें पंतवनांत या पंद्याटांत ताणें भाग घेता आसतना ताजें लक्ष आसता तें शील्ड, तें प्रायज, तें जोडूंक तो खंयच्याय रितीचे कश्ट काडूंक व्यायाम करूंक कसलेंय काण जेवणांतून पयस रावन तें करूंक तो शकता. कित्याक ताजें लक्ष जावन आसा तें प्रायज. आनी सगळे सकत घालून सगळ्या त्या पंद्याटांत तो जैत जोडूंक पळयता. तें तशें सर्गीचें राज जोडूंक आसा. तर सगळ्या आमच्या सक्तेन आमची तयारी करूंक जाय. तशें सगळ्या तुज्या मनान थोडे फावटी आमी म्हणचें आसा अर्द्या गुऱ्या मनान आमी काम करचें. पूण आमी मन दिवन केदळा जेजू थंय देवाचो मोग आमकां करूंक आशा आसा तर सगळ्या आमच्या मनान आमकां करूंक जाय. तें तो मोग आमकां करूंक जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, परतून मुखार वचून आमकां जेजू म्हणटा आमी एकामेकाचो मोग करी जाय. आमी एकामेकाचो मोग करी जाय. तुजो द्वेश करताय, तूं ताका कांटळटाय, तूं तुका दुस्मानगाय पळयताय, तुकाच तूं अरिका रितीचे संगती आमी पळोवंक शकता. पूण त्या शास्त्राक म्हणटा कशें तुवें तुजो मोग केलोय तशें तुज्या पेल्याचो मोग कर. त्या दळा जेजू ताका पेलो कोण म्हणून ताका दाखोवन दिता. ताका कोण पेलो कोण म्हणून समजायता. एक समार्यागार एका वाटेनेच्या मनशाक कशें तो आदार दिता. जेरुसलेमांत हांव जेरिको येसो एकलो पळणारी कश्टांत आसल्या वेळार याजाक आयलो, लेवीत आयलो. याजाक देवाचो मनीस पूण देवाचें काम करूंक तो विसरलो. लेवीत देवाचो मनीस पूण देवाचें काम करूंक तो विसरलो. ताणें त्या वाटेन पळोवन वयता आसतना वो गायिल्लो मनीस, वो दुखांत आसलो मनीस, कश्टांतलो मनीस कितलें भोगलें कोणना. ते मनीस येतात म्हणून तांचे थंय आशा दवरनासलो वो तांकां सायडींतल्यान वेताना कितलें भोगलें कोणना. मुखार भाव भयणीनो, आमी पाश्चाताप पावता थोडे फावटी. पूण ताच्या त्या कश्टांत परियार जोडूंक परियार हाडून आयिल्लो तो समार्यागार. ताका कितें करता आमी पळयलें. ताजे गाय पुसता, ताका छात्राक आपण व्हरता, तांकां पयशे दिता, ताका बरें करता. आनी तो जावन आसा कोण? अध्याय 10 वळ 30 आनी 30. शेकी त्या वाटेन वेतलो एक समार्यागार ताचे सुशीं पावलो आनी ताका पळोवन तो सुसुरलो. पळया मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिणयेंत सबार पोटी आमी गायल्या, कश्टांत आसा, कसल्या कश्टांत या संकश्टांत शिंपडल्या. आमी खंयच्या कोणशांत आमकां इल्लेशें तरी हेल्प येता गे म्हणून आमी राखून रावता. पूण कोण आमकां हेल्प करता? थोडे फावटी म्हणचें आसा आमच्यांनीच आमकां साडून घालां, आमच्याच जाणांनी आमकां साडून घालां,
आमच्याच जाणांनी आमकां लेखून. पूण ह्या समारिया घरा परी आमच्या मदीं सबार जण आसात. हेरांची दूख पळोवन तांकां आल्तरेचें मान नाका, स्टेजीचो मान नाका, पूण तांच्या जिणयेंत न्हू तांणी करचें बरें काम पळय जाय म्हणून. तर मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू आमकां आपोवणें दिता त्या समारिया घरा परी जावंक. आमी हेरांक आमचे थंय आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या शेजसमरा, आमच्या हर एका जाग्यार कश्ट जाताल्यांक पळोवन आमी तांकां जेजूचो मोग दिवंक तो आमकां आपयता. आमी केदळा ताका वळखता, तो आमचे संगी केदळा वस्ती करता, आमच्या कुटुंबांत वस्ती करता, ते दळा आमकां तो जतन करता, आमकां वाट दाखयता आनी ती वाट चलोवंक आनी वाट सोमकूंक आमकां सलीस करता. त्या समारिया घराची त्या जेजूची वळख आमी घेवया. आमच्या कुटुंबांत सदांच ती वळख जिवी दवरूंक आनी त्या जेजून दिल्ल्या वाटेन चलोवंक मुखार सरया. तो जावन आसा रूप प्रतिरूप अद्रश्य देवाचें. तो जावन आसा एकलोच आमकां आमच्या कश्टांत संकश्टांत आमकां सांबाळचो. आमी ताची सेवा करूंक जाय, ताचो मोग करूंक जाय, ताचो पाटलाव करूंक जाय. तेन्ना आमकां खंडी जावन सासणीक जिवीत मेळटलें आनी तें सासणीक जिवीत आमी ताचे तावन जोडूंक मुखार सरया. आमचो भावार्थ त्रिएक देवा थंय उसान सांगूंक आमी सर उबा रावया. एकाच देवाक सतमंता सर पदवेदार बाप तो सर्गांनी प्रथमेसो निस्त्या आनी नांदिस्त्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पुतो सर आदी बापातावन जल्माला देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खरा देवातावन जाल्लो देव तो देवातावन जल्माला ताका रसूंक ना बापाच्या सुसैन भासो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात आमा मनशां पासत आनी आमचे सडबणे पासत सर्गातावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंगवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंस पिलाता खाल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवंत जालो सर्गात सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्या सतमानता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता तावन निपसाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसर्गो नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलिक आनी दर दुतां वरवीं स्थापिल्ले सभेक देव सभेक सतमानता पातकांच्या पक्षाच्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वास रावता. आमेन. देवा आमच्या मोगाळ बापा, देव आमचो मोग करता आनी आमची मागणी आयकता. ह्याच बरवशान देवाचो आनी पेल्याचो मोग संपूर्ण करूंक आदार आनी ससाई सर्गीच्या बापा लागीं आतां आमी मागया आनी आमची जाप बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. सर्गीच्या बापा, पवित्र सभेच्या वडिलांनी तुजो मोग अनुभव करून आपले सेवे मारिपात एकामेकाक परगट करूंक कृपा दी म्हणून मागता. बापा आमचें मागणें आयक. ये एवकारिस्ताचे वेदी भोवती आजार जाल्लेल्या आमी तुजो मोग अनुभव कर. तो मोग पेल्या संगी वांटून घेवंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. दयाळा बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयकून हेरांच्या गरजांक पावोवंक आमकां बरें मोन दी. अशें सेवे मुखांत क्रिस्ती जिविताची संपूर्णताय जोडीशी कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. हाडून आयल्या स्वीकार कर बापा
भावा भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुका उलो मारतेल्या तुज्या पवित्र सभेच्या देण्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोशण करून दी. आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वातय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतां, जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगटतां, तीर बरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक अत्रेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती गायतां. संसार भरला तुझ्या वैभवा, बोल सगळी तुका जय, बोल सगळी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर्म मी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपलेच कुशीन कसन मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून मोडलो, तो आपल्या सेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सेसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनीक कराराचें हें रगात. पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. Bober so good परगटूया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरता, तुझे पुनर्जीवनपण आम्ही परगटता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतेल्या आमी समेजता. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भगवंत बापा, पिटर आमच्या गवळी बापा आनी समेस्ती ह्या सखी वर्गां बराबर आमकां पवित्र सभेंत तुज्या प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो उर्वस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबनीची काकुळट कर. तांकां तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पळजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दाय कर म्हूण मागता. हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवंत जुसे ते सपोती
मागीर वंदम दुता आनी सर काळी तुका आमनवल्यान विशेष करून सान रोळम सुगडणार तुझे फ्रेनाड मेळ्स एसब्रिचे मार्तिरबा ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या शिक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दयेकून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यान आमकां तुजे उदार काकुळतें सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिनी कोटान सांबाळ. तूं जियेतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांच काल तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं. माया मोगसून एक अर्ज करतो जावन एकामेकाक शांती दियात. शांती तुमचे सवय आसूं. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. Ekamicaso, motumicaso, upadeso seveso. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा जेजूच्या कुडे रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. या पवित्र रितींत परतून परतून वांटो घेवन तुझें जिवीत आमचे भितर अदेक अदेक वाडो या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसनेयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.